सरकार नाका ते करता, मात लोकांक जाय ते करूंक सरकार फाटी पडला. भूमिपुत्र बील हें गरज नासतना हाडलें, मात मयेकारांचे फाटले 30 वर्सां सावन मालकी हक्काचे झगडटात ते सरकाराक जमना म्हूण मये भूमिवचन नागरी कृती समितीन सरकाराचेर खर टिका केल्या. मयेचो आमदार फकत पेवर्स आनी ट्रान्सफॉर्मराची उक्तवणां करूंक उरलो अशें ते मुखार उलयले. जो मेरेन आमचो प्रस्न तडीक लागना तो मेरेन आमी ओगी रावचे नात. गरज पडल्यार मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्यार व्हडलो मोर्चो व्हरतले आनी सरकाराक धारेर धरतले अशी शिटकावणी ताणें मुखार दिली. जी गोष्ट मागोकूच ना ती लादलेली आसा. फॉर एग्जाम्पल आयज जर पळयत भुमीपत्र बील हाडला, आमकां लोकांक भुमीपत्र बील जाय आसलें, कोणें मागलेले? आनी जे आमचे जवळ जवळ 30-32 वर्सां जे पळय मयेकार जे मागता आमच्या गोवर्मेंटा कडेन, जे सरकारा कडेन मागता, ते अजून पर्यंत आमचे फुलफिलच जायना. ज्यो गोश्टी नाका त्यो लादलेल्यो आसता आनी ज्यो जाय त्यो अजून पर्यंत केल्ल्यो ना. जर बारीक पळोवंक वयशीत जाल्यार 30 वर्सां जे भुमीपुत्र म्हणटात, जे स्थानीक जर जाल्लेले आसा, जे मायग्रंट येवन रावलेले आसा आमच्या गांवांत, खंयसर आसूंक एवढे आसूंक शकता किंवा बारीक भायल्या गांवांत ज्यो रावलेले आसा, म्हणजे तांकां मागिनासतना तांकां हक्क दिल्लो आसा. आनी आमी हांगासर जवळ जवळ 30 वर्सां जाले हो प्रश्न घेवन सरकार दरबारी जेन्ना मागता, ते आमकां अजून पर्यंत ताजो हक्कच दिना. म्हणजे खंय कित्या खातीर हे उरलेले आसा, हितून कितें तरी काळे भेरे आसा अशें आमकां डावट मारलेलो आसा. गेल्ले फावटी केन्ना आंदोलन जेन्ना समिती करता किंवा नागरीक आमचे करता, तेन्ना आदले दिसा हांगासर सरकार किंवा CM जो आसा तो आपोवन व्हरता आनी तुमी सगळीत दवरा, तुमकां नेक्स्ट टायम फाल्यां परवां तुमच्या वांगडा बसोय आनी कितें तें सॉल्व करुया म्हणून. आतां वर्सभर जालें जेन्ना पळय राष्ट्रपती येयल्लो तेन्ना काळे पाटो दाखोवपाचो आमी हांगा निर्णय घेतलेलो, पण आदले दिसा CM-ान व्हरोन आमच्या जी समिती आसा तांकां वचून सांगलेलें की तुमी ते फाटी सरात 2 दिसां भितर तुमची मिटींग घेवन कितें आसा तो 3 म्हयन्या भितर तुमचो हो प्रश्न मिटयता म्हणून. आयज वर्स जावन गेल्लेले आसा, सरकार खंय न्हिदला? CM कित्याक न्हिदो काडटा? तो आमचो शेजारी आसून सुद्दां मायेकारीचे जर तो हायक आयकूंक शकना जाल्यार आमकां कसली गरज ह्या CM-ची, ह्या सरकाराची आमकां कसली गरज? आमकां आयज जर हे मया गांवचे जे नेतृत्व जे आसा पळय ते सामके फिके पडलेले आसा. फक्त पेवर्स आनी ट्रान्सफॉर्मराचे उद्घाटन करूंक शकता तो, तेज्या वर आनी कांयच करूंक शकना. आतां 6 म्हयने उरला इलेक्शनाक म्हणून तो दिसता हेवटेन तोटेन तो बी जबरदस्ती ताका ओडून हाडलेलो आसता. म्हणजे आमकां हांगा ग्रांटेड धरलेले आसा असल्या ह्या प्रतिनिधीक हे फुडें मायाकार हे कशेंच दवरचे ना जो पर्यंत आमचो हो प्रश्न मिटना आनी CM-ान हेची दखल इमर्जन्सी घेना किंवा इमिजिएट घेना जाल्यार फुडलें पावल जें आसा पळय तें तेंच्या CM-च्या किंवा सरकार दरबारी आमचे सगळो एक व्हडलो असो मोर्चा थंयसर येतलो आनी कितें तें आन्सर आमकां तेन्नाच दिवचें पडटलें. त्या खातीर गडकरीची विनंती करता सरकाराक आनी CM-ांक, आमी आमच्या प्रतिनिधी कांय विचारूंक शकना कारण तेज्या कडेन आन्सरूच नासतले. हे मयाच्या प्रश्ना बद्दल ताका कांय हिस्ट्री खबरूच नासतली. त्या खातीर हांव CM-ांक सांगता की हेजेर बेगीनच्या बेगीन कितें तो उपाय काडून मयेकारांक न्याय दिवचो. मयेकारांनी कोणाच्या तोंडा कडेन पळोवचे? हेका लागून जो जो मनीस किंवा ज्या नेतृत्वान फुडाकार घेवन हो प्रश्न सोडोवपाक जाय आसलो, पूर्ण स्वातंत्र मयेकारांक दिवपाक जाय आसले, हे तेंचे कडेन जायना. आनी हांव सगळ्या जे प्रतिनिधी आसा तांकां विनंती करता, जर तुमचे कडेन जायना मयाक जर स्वतंत्र दिवपाक तुमचे कडेन जायना जाल्यार सोडून दियात तुमची पदां, बसात घरा कडेन, आमकां गरज ना तुमची. भारतांतलो असो एक गांव आसा हो मये जावन आसा, ताका अजूनय घटनेचे अधिकार मेळना म्हणून गेली कितलीशीच वर्सां झगडोन जे विद्यमान सरकार आसा त्या सरकारान ह्या लोकांक लागून कायदो केलो. पूण ह्या कायद्याची अंमलबजावणी जी आसा ती गेली 7 वर्सां रखडलेली आसा. म्हणून आमी सरकारचे लक्ष वेधपाक लागून आयज ह्या स्वातंत्र्य दिना दीस आमच्या गांवच्या पंचायतीच्या समोर हे धरणे आंदोलन लाक्षणीक धरणे हांगासर आयोजित केल्ले आसा. आमी सरकाराक सांगूंक सोदता की जे घटनेचे अधिकार आसा ते आमकां मेळपाक अजून कितले आंदोलन आमकां करचें पडटले तेचो आमकां मातसो जाप तेंच्यांनी दिवचो. ब्युरो रिपोर्ट प्रायम.